सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो समथवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया मातेवस शुभवर्तमान अवस्वर 5:17 आणि 7 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 17 to 37. नियमशास्त्रा विशयांत शिकोवन नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचे उतार रद्द करूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्हय, बगार तें संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयला. सतत हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरापर्यान घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अती ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्या सर्गीच्या राज्यांत निमाणो म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता, ताका सर्गीच्या राज्यांत वर्तो म्हूण लेखतले. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्री आनी परिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गीच्या राज्यांत रिक्षिनात. रागा विशयांत शिकोवन आमच्या पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां, जीविशीं मारी नाका. जो कोण जीविशीं मारता ताका नित्यसभेचे जैतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या बाबाचेर रागार रावता ताका नित्यसभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका अरे पिश्या म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या बाबाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या बाबा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करिसात थंयसो तूं भायर सरचो न्हय. प्रद्वारा विशयांत शिकोवन प्रद्वार करिनाका म्हणून पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोट्या आशेन एका स्त्रीचे दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कुंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोणान घालून कान घेवचे प्रास तुजो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेलो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडटा जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड हेमकोंडांत वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन कान गेल्लो अदीक बरें. लग्ना बांद मोडचे विशयांत ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळा आसार पत्र बरोवन दिसय. पूण हांव तुमकां सांगता, व्याभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपल्या बायलेक सोडटा तो हर एकलो ती प्रद्वारीन जावं कारण जाता. आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आदारता. फर्माना विशयान शिकोवन पुर्वजां सांगलें तुमी आयकलां, सोपूत घालून दिल्लें उतार मोडी नाका आनी सरस्परा मुखार आन घालून बसयल्लें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सोपूत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात कित्याक देवाचें सिंहासन तें. भुमीच्यान सोपूत घाली नाकात कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती. जेरुजलेमाच्या नांवान सोपूत घाली नाकात कित्याक वोडरायचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सोपूत घाली नाका कित्याक एकच एक केस दोवो वा खाळो करूंक तूं सकनाय. तुमचें उलोवणें जाय जाय वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत कितें आसल्यार तें देव सरातावन येता. देवाचें उतर हें तुमचें उलोवणें जाय जाय वय या न्हय हाचे प्रास सडीत कितें आसा तर तें देव सरातावन येता. काल सकाळीं जाल्लें एक ल्हानशें घडीत तुमच्या मुखार हांव दवरतां भावा भयणीनो. हांवें न्यूजार पळयलें. काल पांत्यार 4 वरार 6 जाण तरणाटे
ಹೊಸಕೋಟೆ ತಾವನು ಚಾಮರಾಜನಗर वचून आसले एका कारार आनी 6 जाणांची प्राय जावन आसली 16 आनी 18 भितर आनी सकाळीं 4 वरां ते अशे खार धांवडयताले की त्या काराच्या व्हिडिओंत खार दिसना स्पीड मात्र दिसता आनी त्या स्पीडार गेल्ले ते कितें जाता आपलें खाम मुगदोवन पंत्यार 4 वरार आपल्या बायकार वेसो एकलो 20 आनी 6 वर्सांचो कंटेंट क्रिएटर म्हणून युट्यूबार ताजे जायते विशय आसात रिल्स आसात गगन म्हणलो ताज्या बायकाक आपटाता आनी तो फोडोवन थंयच मार्गाक आपटोवन तो मरता आनी हें कार वचून मुखार कॅन्टर वेता कॅन्टराक मुखल्या टायरांक आपटोवन ती टायरां कॅन्टराची उसाळटात मात्र परतून मुखार आसल्या ब्रेझा काराक वचून आपटातात आनी थंय तांकां आपटोवन मागीर बॅलन्स चुकोवन वचून सायडीक खंयच्याक एका वचून पात्राक गी कांब्याक गी या थंय कित्याक रोडाच्या सायडीक आसल्या त्या फेन्साक गी आपटोवन पिटो जावन कार पिटो जावन 6 जाणी थंयच ऑन द स्पॉट मरतात जाल्लें घडीत काल ताजे उपरांत टीव्हीचेर हांवें पळयलें आवय बापूय रडतात अशें रडतात गे एकलो बापूय म्हणटा म्हज्या पुताक स्कुटर सयत सोडूंक येना कार कशें ताणें सोडलें म्हज्या पुताक स्कुटर सयत सोडूंक येना ताणें कार कशें सोडलें मात्र न्ही तें कार विसरनासतना सांगनासतना एकल्यान ताज्या मावळ्याचें कार तो घेवन गेल्लो आनी ह्या 6 जाणां कडेन कोणा कडेन लायसन्स ना कोणाची खुशी केली तांणी आवय बापाची खुशी केली की कोणाची खुशी केली तांणी जेन्ना तूं तुजी खुशी करताय अशेंच घडटा एक ल्हानशें घडीत मनशाक देवान स्वतंत्रताय दिल्या म्हणटा देवाचे उतर सिराकाच्या ग्रंथांत अवश्य 15:14 सांगता मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवान स्वतंत्रताय दिल्या फ्रीडम दिला ऐका आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आरंभाक देवान मनशाक रचलो आनी मनशान स्वता निर्णय करचे खातीर मनशान हर एकल्यान स्वता निर्णय घेवचे खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली स्वतंत्रताय देवान ताका दिली देखून मनीस ताका स्वतंत्रताय आसा म्हणून फ्रीडम आसा म्हणून कितेंय करता वडल तुमी आयकलें जायते दाखले आणखी सबाद दाखले तुमकां जाय येवच्या म्हयन्यांत 8 तारखेच्यान 12 तारीख पर्यंत डेलिव्हरन्स रेट आसा सगळें खोटेपणा विशयांत पातका विशयांत सैताना विशयांत ह्या संवसारांत कितें वायट घडटा त्या सर वायटा विशयांत सविस्तार गुंडाळायेन तुमकां शिकोवणी आसतली 1-2 न्ही 1 न्ही शिकोवण्यो पयले फावटी तुमकां दोळे उक्ते जाताले खोटेपणाचे रास कितें वायट कितें वायटाक वडटा कोण कित्याक सगळें वायट घडटा ह्या संवसारांत म्हणलें तुमकां कळटलें मनशाक स्वतंत्रताय दिल्या देखून आज अशें घडटा भाव म्हयने कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो एक म्हातारो भाव देवाचे उतार दिता आनी एक ल्हानशें भुरगें ताका सवाल करता देवाक कळीत नातलें गे मनीस पाता करता म्हणून तरी ताणें खोटेपण संवसारांत येवन कित्याक सोडलें मनशाक पाता करून कित्याक सोडलें मनशाक वायटा धरून कित्याक सोडलें म्हणजे ल्हानशें भुरगें काय एक 5-6 वर्सांचें भुरगें उतार दिवच्या त्या सेवकाक विचारता आज तुमकां तेंचो सवाल आसा जावं पळय त्या सवालाची जाप ही जावन आसा कित्याक स्वतंत्रताय दिल्या तुजी स्वतंत्रताय तूं तुज्या स्वार्था खातीर वापरताय गे या तुका दिली स्वतंत्रताय तूं ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राज्या खातीर गळसिताय गे म्हणून समजून घेवंक परीक्षा करूं देखून मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक आमी आयकता हांव तेसायच्या पयल्या वचपांत सराकाच्या बुकांत कितें बरयलां आयका अवसर 15 आनी वळ 15-20 तुका जाय जाल्यार तुज्यान आज्ञा पाळूंक जाता कितें बरयलां तुका जाय जाल्यार वत्ता येना हांगा ह्या जाग्यार देवाचे उतार तुमकां 17 दीस वत्ताय करना आज तुमी हांगासर आयल्यात वय मू वत्तायन आयल्यात गी कोणी वत्ताय केल्ल्या वरी आयल्यात गी तुमच्या खुशेन आयल्यात
आणि वडोल भावान सांगलें आज जाय जाल्लें जाल्यार संवसारी मनशां बरी तुमकां तुमच्या इश्टां सांगता इश्टिणें सांगता व्हॅलेंटायन डे म्हणून खंय रानांत गी या दर्या चेडीर गी आनी खंय जाय जाल्ल्या कडेन बसून माजा मारी येता तांची स्वतंत्रताय तांणी त्या खातीर वापरल्या तुम्ही तुमची स्वतंत्रताय तुमच्या व्हॅलेंटायना सांगता करसूंक म्हणजे जेजू सांगता करसूंक वापरल्या कित्याक ताजो मोग मात सदां काळ बाळटा हें तुका म्हाका आमकां कळना देखून आतां आमी आमची खुशी करिना आतां आमकां कोण ताची खुशी करूंक लायता आमी वाचता रोमागरांतल्या पत्रांत वचत 10 आनी वळ 8 ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा देवाचें उतर तुज्या लागीं आसा तुज्या वंटार आसा तें तुज्या वंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा तुज्या काळजांत आसा आनी हेंच आमी परगट करता तें उतर देखून हें देवाचें उतर तुज्या काळजांत आसा वंटार आसा तुजे सवय आसा देखून आज आमी आमची खुशी करिना पळया न्ही फरक पळया संवसारी मनशाक आनी आमकां फरक पळया देखून हांगा आमी येता विचारूंक न्ही सेवका लागीं हांगा आमी येता न्ही विचारूंक कोण संवसारांत जानवाय जोन आसा ताचे लागीं हांगासर आमी येता जेजूच्या पांया तळा विचारूंक ताचे लागीं देखून मनीस जाल्ल्या हर एकल्या स्वतंत्रताय दिल्या मात्र न्ही एक विंचोवन तुज्या मुखार दवरल्या कितें दवरल्या आतां तुमी मार्केटीक वेतात की ना मार्केटींत वचून रांदवय घेतात रांदवय घेतना टोमॅटो तुमकां घेवंक जाय तांणी दिल्ले काण घेतात तुमी विसरून काडटात बटाटे तुमी विसरून काडटात पियाव तुमी विसरून काडटात वय मू खंयची ती रांदय वट्टा अशी आसा ती घालून दिल्या तुमी खान घेतात ते कित्याक विंचतात आनी विंचतना कुसले विंचतात पोरणे विंचतात बावुल्ले विंचतात सांगा वाव कशी तुमची स्वतंत्रताय तुमी वापरतात पळया मार्केटीक वेताना कितें विंचता रांदोय विंचतना ह्या फळां वस्तू विंचतना आमी बऱ्यांतलें बरें विंचता मासले मार्केटींत बऱ्यांतली ताज्या मासली विंचता मास कान घेतना पळोवन विंचता वय मग तशें तुमी कापडां कान घेवंक येताना या तुमच्या उस्तरां कान घेवंक येताना नुस्तें कान घेवंक येताना बरें करून पळोवन वय गी खंय मनी सुतां सुटल्यान गी खंय मनी पोरणी गी पिंदिल्ली गी बरें करून पळोवन कशें आमी सोदून म्हणल्यार बरें बरें करून पळोवन बऱ्यांतलें बरें विंचता तर आत्मीक आमच्या जिवितांत कित्याक बऱ्यांतलें बरें आमी विंचिना जेजून एक आमकां बरो दाखलो दिला लुकाच्या वांजेलांत वचत 10 वळ 30 आनी 8 तो 40 आनी 2 पर्यंत दोगां भयणी विशयांत जेजू बरो एक दाखलो दिता आमकां ऐका लूक चॅप्टर 10 verse 38 to 42 जेजू आनी ताजे शीस मागणे करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली मार्ता आनी मोरी आनी तांचो भाव लाजार तुमी जाणात ते सगळें कुटुंब जेजूक मोगाचें कुटुंब आनी ताणें वेताना मार्ताचें घर आसा मार्ता आसा मोरी आसा आनी जेजू ताणें वेताना कितें जालें तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून ताची शिकोण आयकतली दोगी आसात भयणी मार्ता आसा मोरी आसा मोरी कितें करना आसा सोम्याच्या पांया तळा बसून आसली पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली जायती सरबरार करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला म्हाका एकल्याकच रांदूंक सोडलां कातरूंक सोडलां नितळ करून सोडलां कुजनात म्हणजे खबरेकच ती येना म्हणटा जेजू कितें म्हणालो पूण सोम्यान तिका जाप दिली मार्ता मार्ता तूं साबार संगती विशान कंत हुस्को करना साय वय सभा संगती विशांत तूं कंत हुस्को दवरना साय पूण गरजेचे एक मात कितें तें मोरयेन बरो वांटो विंचला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे मोरयेन बरो वांटो विंचला मार्तान सांगा तुमी संवसारी वांटो विंचला मोरयेन बरो वांटो विंचला म्हण जेजू सांगता सवार जाण तुमकां मागण्याक येताना आड येतात न्ही मारता बरी पुरपुरतात न्ही गुणगुणतात न्ही मागणे रेते देवाचे उतार म्हणून तुमी आयकता ना तसल्यांक जेजू कितें म्हणटा तुमी बरो वांटो विंचून काडला देखून आज चुनावती म्हणटा आमी विंचोवन तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार हर एकल्याच्या मुखार आसा
देखून तो आतां पाटी वचराक चॅप्टर 15 वर्स 15 कितें म्हणटा, तुजे मुखार म्हजे मुखार हर एकल्या मुखार कितें दवरला? तुझे मुखार ताणें उजो आनी उदक उजोय दवरला. आसा, उदकय आसा. खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. आतां दोनी विसूंक जाता की? उजोय दवरला, उदकय दवरला. तुका स्वतंत्रता दिल्या. देखून कितें तूं विंचताय तें तुका मेळटा. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसात. जिवीत आसा, मरणय आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटले. एका काळार आमी कितें विंचल्लें उडास करा. जिवीत म्हणजे उदक म्हळ्यार उदक आतां खाली संकेत मात वय मग आमचें जिवीत विबाडचो उजो आमी विसरलो. रागाचो उजो मागीर आयको मेळटा. रागाचो उजो, द्वेशाचो उजो, अहंकाराचो उजो आनी स्वार्थाचो उजो, मोस्त्राचो उजो, वायटाचो उजो, पुरो उजो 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 विसरल्या वरी आमी तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत जाल्लें गुजो पुरा सरशीं बरशीं. पूण आतां आमच्या दोनी मुखार दुनी आसा. कितें आमी विसरूंक कशी व्हरता? उदक. उदक म्हळ्यार संकेत उदकाचो जिवीत नितळ. तुका आनी म्हाका आमकां कितें गरजेचें न्ही नाश करचें. तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवचें. तशें न्ही जिवीतय आसा, मरणय आसा. वय मग संवसाराचें जावन आसल्या वेळार आमी कितें विसरलें? म्हणजे खंयच्या रुपार? पातका रुपार, आमच्या आशे रुपार, वडण्या रुपार, ताळण्या रुपार आमी तें विसरलें. पूण आज आमी कितें विसरून आसा? खंय आसा तें जिवीत? तें जिवीत सोदून तुमी हांगा येयल्यात. तें जिवीत खंय आसा? देवाच्या उतरांत आसा. जिवीत दिलाय जेचो जिवीत दिलाय, उदारपणा तुवें जिवीत दिलाय, जिवीत दिलाय जेचो जिवीत दिलाय, उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, जेचो आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, जेचो आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय, जिवीत दिलाय जेचो जिवीत दिलाय, उदारपणान. आज जिवीत सोदून जिविताचे उतार आयकूंक हांगासर आमी आयल्या. देखून सो पेद्रून म्हळें न्ही की कोण असोशी आमी वचूं, तुजे कडेन आसात उतरां. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68. जुवान सुवांजेला वर्स 6 आनी वर्स 7 आनी 8. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या आमी कोण आसरशी वचूं? कोण आसाशी वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. म्हळ्यार कोण जे सांगता रावले तांणी जिवीत विसलें. ताच्या पयलें 66 आयका. जॉन 6:66 6666 666. ह्या 666 विशयान ती तुमकां पुरवां डेलिव्हरन्साच्या रितीन तुमकां गुंडाळ्यान तुमकां आयकूंक मेळटलें. हें जॉन 6:66 कितें बरयलां तें आयका. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 7 जाण ताजो सांगात सोडून सोडून गेले. पाटी परतले. ताजो सांगात सोडलो, सैतानाचो सांगात सोडलो. देखून ते 666 विल ऑलवेज पुट यू इंटू फिक्स म्हणचे. ताजो सांगात सोडून गेले. तांणी कितें विसलें? हांगा पितृ आनी ताच्या सांगात्यान कितें केलें? तुजे लागीं आसात. कोण आसाशी आमी वचूं? तुजे कडेन आसात उतरां. कितें विसलें तांणी? पूण जेजू सांडून गेल्ले आनी कितें विसलें? पळय न्ही स्पश्ट. तुका जिवीत जाय जेजू अशी, तुका मरण जाय जेजूतान पयस वच. तुका मरण राखोन आसा. सैतान गिळूंक तयार आसा. हें मरण म्हळ्यार कुडीचें मरण म्हणून चिंती नाकात. रोमाकारां बरयल्या पत्रांत वर्स 23. रोमन 6 वर्स 23. जेन्ना तूं संवसार असो जाता आनी संवसारांत कितें पुरो जाता, थोडेंच बाबा रिक्षान तुमच्या मुखार दवरलें, पूण ताचे गुंडाय आनी रुंदाय आनी उंसाय आनी काले म्हणटात तें तुमकां कळायचें जाल्यार हे आनी ही करा ती डेलिव्हरन्स रेट्रीक पुराय सारकें तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता आमी. पातकाची मजुरी मरण. कसलें मरण? पातकाची मजुरी मरण. पूण कसलें मरण? आत्म्याचें मरण. जेन्ना तूं आनी हांव आमी पाता करता, तुका म्हाका आमकां दिल्लो पवित्र आत्मा आमचे तावन पयस वेता. आनी त्या जाग्यार कोण येवन बिडार करता? अशुद्ध आत्मा, खोटो आत्मा, देवसार, सैतान येवन बिडार करता. देखून आत्म्याचें मरण.
देखून कोण जेजू अशें येयले तांणी जिवीत जोडलें, कोण जेजूक सांडून गेले तांणी मरण विंचलें. देखून जिवीत तुज्या दोळ्या मुखार आसा, मरणय तुज्या दोळ्या मुखार आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका आतां मेळटले. देव तुका विंचून दिना. हांगा हर एक रितीरेंत मात्र न्ही हर जायते पुटी आमी सांगलां हर एका शिकोवण्यांत देवी आसा, देवसारी आसा, तूंय आसाय. तुजो आत्म देवाकी जाय, देवसाराकी जाय. देव तुजो आत्म वण घेना, देवसारी तुजो आत्म वण घेना. तो कोणाक दिसय तो तुज्या हातांत आसा. देवाकी तुजो आत्मो जाय, देवसाराकी तुजो आत्मो जाय. कोणाक दिताय? देव म्हाका जाय म्हणून वण घेना, देवसारी म्हाका जाय म्हणून वण घेना. ते स्वतंत्रताय. देवाक दिसय तर जिवीत विंस, देवाक दिसय तर उदाक विंस, देवाक दिसय तर जेजूक विंस. तुका देवसाराक दिवंक जाय मरण विंस, उजो विंस, ह्या सैतानाक विंस. दिवचें तुवें, ते वण घेनात. देखून आज मनशाक हें कळीत ना. आतां म्हणजे मती घेतले देखले हांवें हांगा कळनासतना येतली शुक्रासून आतां 2-3 हप्त्यांत हांव ती येना. कित्याक येना म्हळ्यार त्या आवयन तर म्हाका फोन करून सांगिल्लें तुजो पूत पयलें आनेका तूं आसलो राज्यांत आसलो, आतां हांगात येयला, लागींत येयला, पूण तो सैर भयर जाला, ताका आस्पत्रेन भरती केल्या, तो पिसांतूर जाला, मतीभ्रश्ट जाला. आनी तिणें म्हाका सांगलें फादर तुमी ताजे खातीर मागा. नांवय दिलें. हांव मागता मागतना मागीर म्हज्या मतींत देवान अशें घालें हांवूय मागता पूण पुता कांय बरें जायना. कित्याक? खंय बरयलां तुमी हेरां खातीर मागल्यार ते बचाव जातात, खंय बरयलां? तुवें बचाव जाय जाल्यार तुवें जेजू अशें तुवें जेजूक वळखाचें, देवाचें उतर तुवें सतमान दिलें, ताच्या खुशा प्रमाणे उतरा प्रमाणे ताका मानवाची जिणी तुवें जियेचें आनी त्या जाल्यार तूं बचाव जातलो. साबार जाणां कितें जालां तें हांव बरोवन घालें हेरां पासत आनी राखोन आसत केदळ जाता. आब्राहाम देवाचो इश्ट म्हणटा पळय. आब्राहाम कोण असो? आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत वाचो 2:23 ऐका. जेम्स चॅप्टर 2:23. अशें अब्राहमान देवाक सत म्हणलो, अब्राहमान देवाक सत मानलो आणि त्याच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवन म्हण काडलो. ताच्या भावार्था वरवीं देवान अब्राहमाक नितीवन म्हणून काडलो. अशें म्हणलेलें पवित्र पुस्तकाचें उतर ताचे थंय पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हण पळय एका इश्टान एका इश्टाक कितें सांगलां तो इश्ट करता गिना सांगा तुमी. बरे दोग इश्ट आसात. हांव इश्ट म्हज्या इश्टाक हांवें कितें सांगलें म्हजे खातीर तो करता गिना. पूण अब्राहमान सांगलें जेजून सरस्वरान केलें सोदोम आनी गोमारा खातीर ताणें मागलें गिना. सोदोम आनी गोमारा बचाव जाले सांगा. थंय 50 लोक आसा जाल्यार तांकां नाश करचो ना म्हणटा. 50 आसा जाल्यार हांव नाश करिना म्हणलो. 45 आसा जाल्यार नाश करिना म्हणलो. 40 आसा जाल्यार करना. 30 आसा जाल्यार करना. 20 आसा जाल्यार करना. 10 आसा जाल्यार करना. पूण सोदोम आनी गोमारा नाश जालें गिना. कित्याक? अब्राहमान मागोंक नाय. ताणें मागल्यार तो लोक बदल्ले. तशें निनेवे शारांत पळया न्ही गे देवान योनाक धाडलो वय मू योना प्रवाद्याक धाडलो वय गी न्ही. देवाचो तो उपराटलो रागार जालो. तो गेलो आनी देवान फरमायल्या प्रमाणे 40 दीस मात उरल्या. 40 दीस आनी 40 रात निनेवेच्या लोकांक वचून सांग जिनी बदलूंक मौन बदलूंक आनी पातकां सांड वय मू. ताणें वचून थंय सांगलें आनी ताजें उतर आयकून सगळ्यांनी तांचें मौन बदलिल्लें जिनी बदलिल्ली वय मू. प्रायान धरलें लोकांन धरलें मन जातीन धरलें सयत. थंय कितें केलें उपास घेतलो केलो आनी गोनी वस्त्रां न्हेसून वय मू. कितें जालें? निनेवे बचाव जालें की ना? कित्याक निनेवे बचाव जालें? निनेवे बचाव जाल्यार जोना देवाचेर उपराटता. तुवें नाश करता म्हणल्यार नाश करूंक नाय. कित्याक नाश करूं ना? जोना बदललो की या लोक बदललो. हें गरजेचें. ताका साबार फुडें आमी चिंता म्हजो पूत न्ही, म्हजो घोव न्ही, म्हजी बायल न्ही, म्हजी भुरगीं न्ही, तांणी बचाव जायचें न्ही. तुवें बचाव करूंक जायना. तुवें वाट मात दाखोवया. तांकांय स्वतंत्रताय दिल्या. देखून 2 पूत आसले एका बापायक. वेचीक पुताची काणी आयकल्या म्हणून वय मू. धाकटो पूत कितें येता बापाय सशी येता आनी म्हणजे आस्ती सो म्हणटा म्हाका आनी बापाय ताका वांटून दिता गिना. ताजी स्वतंत्रताय तो तशें वापरता.
बापायन आडयले ताका आज तुमकां कितें खुशी करूंक आसा बाप आडयना भाव भयणीन. विलपीचे कांतार आसा न्ही चार देसां संसार कितलो उडटा मन करून त्या रसनारान पोंकल्यार पडटा अंकारान आनी दळबरान हांगा कितें घडटा रसलेलो रसनारा सवय दोरी लांब सोडटा. दोरी लांब सोडल्या जायत्यांक चिंत नाकात भाव भयणीनो हे कित्याक जाता दोरी लांब सोडल्या आनी जायते अवकाश दिता ताचे उतरां आमकां जायती सत्राय दिता. सत्राय दिल्ल्या उपरांत तूं तुज्या खुशे प्रमाणे जियेताय तुका दोरी लांब सोडटा तो वत्ताय करिना. दोनी आसात तुज्या मुखार उदाकी आसा उजो आसा जिविती आसा मरणी आसा तूं कितें विस्ताय तें तुका मेळटा. सर्वेस्पराची सणवाय भोव व्हड तो पदवेन बळवून आनी सगळें पळयता. पळय न्ही ताजी जानवाय भोव व्हड मागीर दुसऱ्या वाचपान तें तुमकां कळटलें. एका काळार आमी संवसारच्या जानवाय पटल्यान आसल्या भाव भयणी आज संवसारची जानवाय म्हाका पुंक्याक दिता म्हळ्यार म्हाका नाका. संवसारची जानवाय कोणी म्हाका पुंक्याक दिता म्हळ्यार म्हाका नाका. कित्याक ती गरजेची न्ही ती जाल्यार मर्जेची. कालच हो व्हिडिओ हांवें पळयलो कित्याक म्हळ्यार थोड्यो संगती तुमच्या क्लास टिचर 23 वर्सांची क्लास टिचर धाकट्या नेणट्या भुरग्यांक शिकयता 13 वर्सांच्या भुरग्याच्या मोगार पडटा. क्लास टिचर 23 वर्सांची 23 वर्सांची क्लास टिचर 13 वर्सांच्या भुरग्याच्या तिच्या क्लासीच्या भुरग्याच्या मोगार पडटा आनी ती एकामेकाच्या इश्टागतींत अशें जातात की आनी त्याच 13 वर्सांच्या भुरग्या मुखांत ही टिचर आज गर्भेस्त जाल्या आनी त्या टिचरी वयर आज पोस्को केस घाल्या. टिचरीक प्रायज जाल्या वय भुरग्याक आनी अजुनूय 13 वर्सां. एक एक आयकताना तुमकां आमकां नेंगी संवसारची जानवाय भाव भयणी न्हू. आनी जायते फुडें सांगलां हें उतार ह्या दिसांनी तुमकां आवय बापायक तुमच्या तळमाट्याक मारतले. म्हजे पासोत तुमी रडा नाकात रडा तुमी तुमचेच पासोत म्हजे पासोत तुमी रडा नाकात रडा तुमी तुमचेच पासोत. रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासत. रुडोल्फ बाबा हरिक्सान सांगिल्लें कितलें सत म्हणलें हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां. शहराक वेतात तुमी परगांवाक वेतात तुमी विदेशाक वेतात तुमी सगळे मारेकार मारेकार फाताक तें कुसाडाय तें सगळें बुरशें तें मेळ्ळें तें खोटेपण तें भरलां भाव भयणीन. आतां न्यूयॉर्क म्हूण सांगलें पयलें पॅरीस पॅरीस सैतानाचें शहर जावन आसलें पॅरीस. कितें सगळें वायट जावंक साद आसा सगळें जावनूच आसा तें. आनी आज आमची भुरगीं आमच्या विरोध उपराटल्यान कित्याक संवसाराची जानवाय त्या संवसाराच्या जानवायन तांकां देवातावन पयस केलां मात्र न्ही सतातावन पयस केलां नियमातावन पयस केलां. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें लंबायन आसात कितलीं पुराय नियमां हांव आयलां ती रद्द करूंक न्ही हांव ती संपूर्ण करूंक म्हणून जेजू सांगता न्ही. हाज्या सर नियमा विरोधूच लोक जिवन आसा. पवित्र पुस्तकांत कितले उपादेश आसात कितले देवान दिल्ले कायदे कानून आसात त्या सर्व विरोध लोक जिवन आसा आपणाची खुशी करून आसा. कितें वाचलें खंयची जानवाय गरजेची आयका सर्वेस्पराची सणवाय भोव व्हड ती भोव व्हड. आज हांव जियेतां जाल्यार आज हांव वावरतां जाल्यार आज सगळ्यांक खरी वाट सतानितीची वाट जिविताची वाट मातने जैताची वाट ससनाची वाट सर्गीची वाट हांव दाखोवंक शकता जाल्यार ह्या जानवाय वरवीं भाव भयणी. कितें जाल्यार जानवायेन तुज्या बोरमोनाक म्हज्या
करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जन्वायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देव. आणि संसारी जन्म्या खातीर तुम्ही लाखांनी तुम्ही खर्च करतात. ह्या जन्म्या खातीर तुमचे कडेन एक कांय पयसो ना जाल्यार येया आनी जोडा भाव म्हण. ही जन्माय तुमकां जिवीत दिता. ही जन्माय तुमकां कितें म्हणटा सर्गीचें दायज ग्रेस काय जोड दिता. देखून तूं सर्गीची जन्माय देवाची जन्माय कितें आसा बोव बोवड. ती कोणाकच सरी करूंक जायना. खंयच्याच जन्माक सरी करूंक जायना. तो पदवेन बळवून पदवेन बळवंत आनी सगळें पळयता. ही जन्माई तुमकां मेळटाना देवाची पदवी कितें म्हणल्यार तुमकां कळटा. देखून माथेवाच्या वांजेलांत 22 आनी वळू 29 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 22:29 कित्याक आमी फटवण पडल्या. ह्या संवसारी जन्माय वरवीं आमी फटवण पडल्या. ऐका जेसून तांकां जाप दिवन जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवण पडल्या. कितून पर्यंत तुमी फटवण पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. संवसारी जन्माय आसा. आज आमच्या दोळ्या मुखार आमची ल्हान ल्हान भुरगीं फटवण पडल्यात. ना तांकां देवास्पण ना तांकां देवबिरांत ना मागणे ना रसार ना देवाचे उतार ना आवय बापाचो मोग ना खरो संबंध. आज तांचो संबंध संवसारी लोकां समेत. सोशलायझेशन. आतां मंगळूरच्या अंगणान जाल्यार न्यूयॉर्कांत जाल्यार थंय सांगाता मेळटात. काल्या मागण्याक न्ही. मंगळूरच्या अंगणान जाल्यार खंय थंयसर गल्फान सांगाता मेळटात. मागण्याक न्ही. मागण्याक मेळची आसात थोडी. थंय मागण्याचे ग्रूप आसात. ते मागण्यांक मेळची बायल्या पार्टेन सांगाता मेळनात. पूण जायतीं जाणां थंय सांगाता मेळटात. कित्याक पळया तुमी. एक नाटक म्हातारो सरबेला पुरो कितल्या कडेन जाले. कितले जण म्हातारे धांवतात पळया. कसो सरबेला आमकां कांय सरबोंक जाय म्हणून पळोवंक. आज आमकां भाव भयणीनो हे अवकाश परत परत मेळचे नात. हे जिवीत तुमकां खंयसरी मेळचें ना. केवल जेजूच्या पांयांत. देखून तूं जेजून सांगलें मोरयेन बरो वांटो विंचला. तुमी शुक्रारचे शेनवारचे हांगा येता. हप्ते एक दीस बीन येतात तुमी बरो वांटो विंचला. तुमी एक दीस तरी विनोदच्या मागण्याक येतात तुमी बरो वांटो विंचला. तुमी मोबायलाचेर शिकोवणी आयकतात तुमी बरो वांटो विंचला. तुम्ही संवसारची इश्टागात सांडून देवाच्या इश्टागातींत असलेल्या सवय तुम्ही सांगाता जी येतात तुम्ही बरो वांटो विंचला. ना जाल्यार एक दीस सुरसुरतल्यात. त्या वेचीक पुताची गत आमकां येतली. नाजाल्यार त्या ग्रेस्त मनशाची गत आमकां येतली. या त्या ग्रेस्त पिशाची गत आमकां येतली. मुखार ऐका. आनी देवाच्या पदवे विशयान ती कळीत ना. देखूनच तुम्ही फटवण पडल्या. कित्याक फटवण पडल्या पडटन वाचती. कितून पर्यंत तुम्ही फटवण पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. पवित्र पुस्तकाची समजोणी ना. देवाच्या पदवे विशयान ती कळीत ना. देवाच्या पदवे विशयान ती कळीत ना. आणि वडोल कितें वाचलें देवाची जाणवाय बोवड आनी ताची पदवी ताचो अधिकार बळवंत. देखून आमी म्हणटा जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारा सदा सर्वदा. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार स्वर्गा संवसारार सदा सर्वदा. धडयो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. धडयो गाजोता सूर्य लासोता तारा लारांनी ताची महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. ध्यानाने मागण्यान मनाने गौरव देव्या सदा ताका आमच्या राया. ध्यानाने मागण्यान मनाने गौरव देव्या सदा ताका आम. देखीन वेळ उतरल्या उपरांत तुमच्या भुरग्यांक हांगा हाडी नाकात. बग्गो कश्ट गिडवागी बग्गद्दू मरावागी बग्गदू. ती तुमकां बगयतली मागीर. तुमची भुरगीं ल्हान आसतना तुमी देवाळाक हाडूं ना जाल्यार भुरग्या जेजूक देवाळाक व्हेलो. जुवांक बाळोक आसतना देवाळाक व्हेलो. सामुएलाक बाळोक आसतना देवाळाक व्हेलो. देखून देवाक मानवाली जिनी तेजी येले.
आनी आमी आमच्या भुरग्यांक ल्हान आसतनाच बालवाडी, ल्हान आसतनाच नर्सरी, ल्हान आसतनाच KG, ल्हान आसतनाच इंग्लीश मिडियम, ल्हान आसतनाच इंटरनॅशनल स्कूल. सुरसुरतल्यात भावा भयणीन. 12 वर्सां पयलीं आमी उपरावाद हांवें केल्लो. काळ येतलो वय भुरग्यांच्यो शिकापूस आवय बापायचें दूख जातलें म्हणून. मुखार कितें बरयलां आनी ताचे भिरांत धरतल्यांचेर ताचे दोळे आसात आनी मनशाची हर एक करणी तो जाणा. ताची भिरांत धरतल्याचेर, ताका वळखल्यांचेर, ताजो मोग करतल्यांचेर, ताजे सरशी आयिल्ल्यांचेर ताजे कितें आसा? दोळे आसात. दोळे आसात. सरस्वती भिरांत तुका आसा जाल्यार तुजेर आसात ताजे दोळे, तुजेर आसा ताजी नदर. एक शिकोवन हांवें आयकल्ली, तूं कितलो जेसो मोग करताय म्हणलें हें तें तुका कळीत आसा. तूं ताजो मोग कर या करिना. आतां जुवांव ताच्या शिसा विशयांत ताजें कितें बरयलां? शिसान जेसो मोग केल्लो न्ही, जेजून ताजो वर्तो मोग केल्लो. कोणाचो? ताच्या शिसाचो, जुवांवचो. कित्याक ताजो वर्तो मोग केल्लो जेजून? ताजो वर्तो मोग केल्लो देखून ताका ताच्या हरद्यार तकली दवरूंक ताणें सोडली. मात्र न्ही खंयसर तो गेलो, ताबोरगोड्याक गेलो, ताका आपोवन व्हरून गेलो. वय मग जायराच्या दिवेक थंय बरें करून गेलो, थंय ताका आपोवन व्हरून गेलो. वय मग मात्र न्ही पुरसामळांत कोणी दुसरें आसले की ताका नेगार केल्लो नासलो. ओडलो पेद्रू तो धांवला. पूण जुवांव जितली तुजी नदर सरस्पराचेर म्हळ्यार जितली भिरांत तुका सरस्पराची तितली नदर सरस्पराची तुजेर. पळया न्ही जितलो तूं आनी हांव आमी ताजो मोग करता तितलो तो तुजो मोग करता भाव भयणा. देखून आमी म्हणटा मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो. पयलें तावन मोग आजून पळया, पयलें तावन मोग आजून पळयान मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो. आनी मुखली वळ. खोटो सांग तो कोणाकच फरमायना, पातक करूंक तो कोणाकच परवानगी ना. दिना. तुका कोटीची जिवंक देव परवानगी दिना, पाता करूंक की तो तुका परवानगी दिना. जाकोबाचें पत्र स्वर 1:13 आनी 14 ऐका. जेम्स चॅप्टर 1:13-14. कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यान घालता देव तुका ताळण्यान घालता, देव तुजी परीक्षा करता म्हणा नाका. कित्याक? देवाक वायटाची ताळणी येना. देवाक वायटाची ताळणी येना मात्र न्ही आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना. कोणाकच देव ताळणी हाडिना. बदला कितें जाता? बगार हर एक व्यक्तीक आपल्यो सुवडण्यो तुका स्वतंत्रताय दिल्या देखून तुज्या दोळ्यांनी मात्र खाणांनी तुज्या कुडीच्या विसव्यांनी कितें पळयताय, कितें आयकताय, कितें उलयताय, कितें आपडताय, खंय वेताय त्या वरवीं कितें जाता? हर एका मनशाक आपल्यो सुवडण्यो ताळण्यो हाडटात, ताका बुलयतात. मागीर तूं हांगा बसून देवाच्या उतर आयकोच्या बदलाक तूं बाजारांत भोंवताय, तुका वडण्यो येना. ते शॉपिंग मॉलांत तूं बरें करून सगळो दीस भोंवताय, तुका वडण्यो येना. ते युट्यूबार ऑनलायनीर तूं आसाय, सर्च करनंत आसाय, तुका वडण्यो येना. ते तूं कोणा कडेन चॅट करनंत आसाय, तुका वडण्यो येना. ते हांगा बसल्या कडेन तुमकां वडण्यो येतात सांगा? कोणाक हांगा बसल्या कडेन खंयची म्हण वडणी आयली की ताळणी आशा येना गे? म्हाका येता. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आश, म्हजे जेजू सोवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सोवे सदांच रावचे. आज निरंतरी 9 दीस 9th डे आज निरंतरी. एकच एक दीस सुखान आसतना आदल्या शुक्रारा सुरू जाल्लें. आज सोनवार मू आदल्या शुक्रारा सोनवारा आयतार तो परतून ब्रेस्तारा 5 दीस परतून काल आनी आज निरंतरी 9 दीस हांगासर उबे रावन आमी देवाची स्तुती करून सेवा करून देवाची उतार दिवन आसा. हर एका म्हयन्यांत 9 दीस
सकाळी आता टाइम टेबल इल्लें बदलना 6 बदला 6:30 तावन 8 वरांपर्यंत सम्याच्या पांयांतळ आसतना तुका ओडणी येतात गी मरी सम्याच्या पांयांतळ बसले तिका भूक लागली गी तुमकां दनपारा वसा जेवण तयार आसा वचून जेवणी की म्हणटा देखून तुमी येतात वय मग आतां वसा पळया बरें गो तसं आतां जेवण येवंक ना म्हणटा आयलां जाल्यार दवरलां जाल्यार येतात ते तुमी कित्याक खंयचें जेवण गरजेचें खंयचें जेवण गरजेचें उडास जाताय तुमकां यो दनपार कितें आसा कोण ना आज कोणी स्पॉन्सर करूं ना सांगूं ना उलोवन तें बरें येताय मतीक ही आशा कतकती आशा म्हणटा पावलो फिलिपिकारां बरोवन नावस्वारी 1:20 इस्स म्हजी कतकती आशा कतकोतो म्हळ्यार कोत्ता तुमकां कतकोतो कतकोतो काले म्हणून कळना वचून उदक थंय हाजेर रान्नीर दवराना दूद रान्नीर दवरान उबे रावन पळया कसो कतकोतो येता पळया अशी तुजी म्हजी आमची आशा उपजाची म्हणटा देवाचे उतर ऐका हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो हांव कित्याक दसलाचे एक पडसो ना कसली ती आशा बघा जशें आदी तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं म्हज्या सगळ्या कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मोरो क्रिस्ताक महिमा जातली ही आशा देखून देवबिरांत आसल्यार तुका ही आशा उपजाता जिसो मोग तुका मेळ्ळा जाल्यार ही आशा म्हजे जेजू सवें रावा जाय म्हजे जेजू सवें बोसा जाय म्हजे जेजू सवें रावा जाय म्हजे जेजू सवें बोसा जाय म्हजे जेजूक हांवें आयका जाय म्हजे जेजूक हांवें आयका जाय म्हजे जेजूक हांवें पळोवलें जाय एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवें सदांच राव ते कोणाक हें कळीत जालां हें सती जन्माय लाभल्यात आनी जिवीत जोडलां देखून तूं ही विसोन तुका म्हाका आमकां आसा देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत पळया कितले धाकले आसात आमी कितें विंसलां म्हणल्यार आतां तुज्या म्हज्या आमच्या गमनाक येतले जेजून हर एक कायदो ताणें मोडूंक ना बदलाक ताणें कितें केलो मातेवस वांजेलावस्वर 5:17 तावन 30 आनी 7 पर्यंत ऐका नियमशास्त्रा विशयान शिकोवन ही शिकोवन दिता मात्र न्ही जेजू कितें म्हणटा ऐका नियमशास्त्र वा प्रावद्याचें उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी कालच्या शिकोवण्यान ते हांवें सांगलें ऐका जाल्यार पावना भाव भयणीन आयकोंक आमी हर एकलें आयकता ही जन्माय जोडीचे आनी उतार पाळीचे जेम्स चॅप्टर 1:22 कितें म्हणटा जाकोबाचें पत्र 1:22 देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीसे जियेसे तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणाली मरयान जालें ना आयकोंक कितल्यो शिकोवण्यो आसात पडल्या ते एक जीव दाखलो हांव तुमकां दिता ती भयण हांगा आसा आमचे मदें नांव काडिना ती वस्ते रितीन आसलें दोगांय एक शिकोवन ताणें आयकलें आवय बापायक मान दी म्हणून आनी उपरांत म्हाकाच मेळोन ती भयण म्हणाली फादर ती शिकोवन आयकल्या उपरांत हांव रेजेर आयल्या वय परगांवांत हांव आतां एक हप्तो म्हज्या बापाय सांगात रावोंक म्हाका जाय तें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांवें वचून म्हज्या बापाय सांगात रावा जाय म्हणून म्हाका आतां भोगलें म्हणाली हाका म्हणटात पाळचें देवाचें उतर आयकल्या त्या क्षणाच आज म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो आज हांव वचचें आनी ताका भेट दीस हांगा जायतीं जाणां तुमी आतां थोडीं तुमचे मदें आसात नांव काडिना हांव कित्याक म्हळ्यार थोड्या ओडो सांगला न्ही की मोसोर हांकार राग द्वेश इल्लो मनीस जाल्यार हर एकल्याक आसता म्हणून देखून नांव काडल्यार तुजें नांव काडलें ताजें नांव काडलें तांचें नांव काडलें हांगा रितीर जाल्या आस्पदांत आसल्या पळोवंक दावल्यांत रितीर एका इल्ली हांगा काली रितीर जाल्या हांगा काली हांगा सांगलें कोण खंय आसा कितें कळला पिड्यांत वळवता आस्पत्र्यांत हांगा रितीर जाल्लें आसा तें आस्पत्र्यांत पिडेस्ताक पळोवंक गेल्या उतार आयकोनचें म्हळ्यार अशें पाळचें
होता तो जे आव ऐकाता होता तो जे आव सत मानता होता तो जे आव मानतलो होता तो जे आव पाळतलो. त्या दाळा तुका मेळटा जिवीत. देखून हांगा कितें वाचलें 17वी वळ. नियमशास्त्र वापरावद्याचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हण तुमी चिंती नाका. रद्द करूंक हांव येवंक ना. रद्द करूंक न्ही बगार ते संपूर्ण करूंक म्हण हांव आयला. संपूर्ण करूंक. खंयचे उतार जेजून मोडला सांगा म्हाका. जेजू संवसारांत आसतना खंयचे उतार ताणें मोडला बदलाक. हर एक उतार ताणें पाळला संपूर्ण केला. मुखार ऐका. सतत हांव तुमकां सांगता आकाश आनी भुमी स्तरापर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसो ना. आतां नियमशास्त्रांत कित्याक नियमशास्त्र आनी ते नियमशास्त्र कोणाक म्हण जाय ते पटी मी आयकलां. कित्याक म्हळ्यार देवाक वळखोवच्या खातीर सारकी जिनी सारकी वाट सताची नितीची देवा मानवाची वाट आमी चलच्या खातीर वय मू. हेपटी आमकां नियमशास्त्र आमकां कळीत जाल्ल्या उपरांत ते पाळिल्ल्या वरी आमकां पवित्रात्म्याची आमकां सकत पवित्रात्म्याची कृपा पवित्रात्म्याचे ध्यान लाभलां जाल्यार ताच्या उपरांत नियमशास्त्र चलयना पवित्रात्मा आमकां चलयता वय मू. हांवें तुमकां सांगलां कालच्या शिकवणेन सांगलां कोणाक पवित्रात्मा चलयता ती जाता देवाचें भुरगीं. रोमन्स 8:14. रोमन्स 8:14 ऐका. जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं कोणाक पवित्रात्मा सोलून व्हरता. आतां गलेशियन चॅप्टर 5:18 ऐका. पवित्रात्म्या द्वारे तूं जियेता जाल्यार पवित्रात्मा तुका वायट करूंक दिना. पवित्रात्मा तुका देवाची खुशी करूंक दिता. पूण तुमकां आत्मो चलयता तुमकां तो पवित्रात्मा चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात. नियमशास्त्र कालनात. आतां नियमशास्त्र वड की पवित्रात्मा वड. नियमशास्त्र पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें. देवाची खुशी करूंक देवाचे वाटो आमी स्विकार करूंक ताका मानता तें जिवीत जियो. हाचे पयलीं तुका आमी सांगलें न्ही गे एकलो बायकार येता स्पिडार येता ते सिग्नल पडलें ग्रीन वचून येल्लो वचून रेड पडल्यार वो सीदा येता येताना मुखार येताना कितें जालें थंय पुलीस खंय आडोसाक आसलो रुका मुळांत लिपोवन आसलो आका रावयले आनी धरले. खंय रे तुज्या बापायकर खंय सिग्नल दिसना तांबडें सिग्नल दिसना दिसता. मागीर कित्याक क्रॉस केलें तूं दिसोंक नाय. सिग्नल दिसलें तूं तूं आनी लिपोवन रावयत पूण देवा मुखार भाव भयणीन हरी एक उतार मोडूंक न्ही पाळूंक. देखून कितें म्हणटालो आकाश आनी पृथ्वी सरल्या रे. नियमशास्त्रांतले एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेसो ना. ते उतार सत देवाचे उतार सत. आतांय सत आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जिये. आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जिये. हे उतार आमी हांगा वस्तेर येता वेळार पळय थोडी चिंता आतां फादूची रीण सुरू केल्ली हांगा वो देवाच्या उतरांचेर येते ना. हें पयलें तावन आरंभातावन आसा म्हणटा देवाचे उतार जुवांचे पयलें पत्रा बसोर 1 आनी वळड 2 तावन मुखार एका 1 जॉन चॅप्टर 1 and verse 2 तावन मुखार. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सवय आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा. बापा आनी पुता जेसू क्रिस्त थंय आमकां एकवटायल्या जिवितांत तुमी भागीदार जावच्या. कित्याक पयली वळ वास. ओके. आमी आतां जिविताच्या शब्दाविशयांत जिविताचो शब्द आमी तुमच्या मुखार दवरता. तो आरंभातावन आसा पळया न्ही आरंभातावन आसा मात्र आतां आसा मुखार आसतलो सदां काळ आसतलें. देवाच्या उतार सरचें ना. आकाश सरतलो भुमी सरतली पूण देवाचें उतार केदिंगस देवाच्या उतार बरयल्लें उतार न्ही उसारिल्लें उतार. देवाच्या उतरांत कितें स्वता मिस्तर जानवाय तांतू वाटापून आसा सकत बोळ सर्गीच्या राजाचे गुट स्वता मिस्तर केदिंगस ते अंतरनात. केदिंगस ते अंतरनात. भुमी सरतली अंतराळी सरतले म्हणटा जेजू. एकच एक तिबो अक्षर पुसून वेसोना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा
वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता तसल्याक सर्गींच्या रासांनी मांड म्हूण देखून ह्याच लेखतले. जाग्यार गुंडायन तुमकां देवाचे उतार तुमकां मोडूंक शिकयना हांगासर मी तुमकां पाळूंक शिकयता. हांगासर खंयचेच उतार मोडूंक दुसरे कडेन तांचे कितें म्हणटात संवसाराक जाय जाल्यार बरें तांकां जाय जाल्यार बरें ते मोडूंक शिकयतात तुमकां. पण ह्या एका जाग्यार तुमकां मोडूंक शिकयना आमी तुमकां पाळूंक शिकयता. मदर तेरेसा म्हणटाली सगळ्या संवसारान सगळ्या देशांनी हें गर्भपात लिगल केल्यार देवा मुखार तो लिगल जायना म्हणटाली. सगळ्या संवसाराचे तुमी जाणात की अमेरिकांत दादल्यांनी दादल्या सांगता काजार जाय स्त्रियांनी स्त्रियां सांगता. अमेरिकान म्हणून युरोपाच्या जायत्या देशांनी कानुना जाल्यात वय मू गर्भपात करयेत म्हणून वय मू मागीर मात्र न्ही ते काले म्हणटात भुरगो चेडकोगी चेडोगी म्हणून ते पुराय इंडियान ना पूण भायल्या गांवांनी ते पुराय पयलेंच पळोवयात दाखोवयात. सगळ्या संवसारांत सर्वांनी ते खड्डाय केल्यार ते लिगलायज केल्यार कानुना प्रमाणे ते ओके केल्यार देवा मुखार ते ओके न्हय म्हणटाली मदर तेरेसा. ते देवाचे उतारसत. देखून हांगा ह्या जाग्यार तुमकां आमी हांव कितें चिंता भाव कितें चिंतात आमी कितें चिंता तें तुमकां सांगना. देवाचे उतार कितें सांगता कित्याक देवाच्या उतरांत आसा उतर देता नवे जेवे उतरांत आसा सतानी उतार नास दैवीक सक उतार करता जेवीत उतार देता नवे जेवे उतरांत आसा सतानी उतार जावन आसा दैवीक सक उतार करता. आमकां ऐका पूण जो कोणी आम्हा पाळटा आनी हेरांकी पाळूंक शिकयता ताका सर्गींच्या रासांत व्हरता म्हूण लेखतले. आमकां देवाचे उतार त्या खातीर आमकां सर्गींच्या रासांत व्हरती जायचे आमी. देखून ते उतार पाळीच जाय हांगा हांग पाळूंक शिकयचे. तुमी पाळा तुमच्या भुरग्यांक पाळूंक शिकया. तुमी खंय व्हरती जातल्यात सर्गींच्या रासांत आमी व्हरती जातल्या. देखून तेजेच म्हणटा न्ही की या तुमी विसरून काडल्या न्हू बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरगी तयार केला तुमकां व्हरत्या संतोस अधीन दिला तुमच्या व्हर या तुमी विसरून काडल्या न्हू बोगा तुमी संतोस म्हज्या भुरगी तयार केला तुमकां व्हरत्या संत अधीन दिला तुमच्या सर्गींच्या रासांत व्हरता संतोस. तूं आनी हांव आमी देवाचे उतार पाळटा तर ते नियम पाळटा उपादीस पाळटा तर पळया न्ही गे हांगा तुजी PhD जाल्या तुजे काले म्हणा ग्रॅज्युएशन जालां MS जालां MD जालां तें पुराय लेखाक ना ते सर्गींच्या रासांत खंयचेच लेखाक ना. हें उतार तुवें पाळलां गी हेरांक पाळूंक शिकयलां गी म्हणल्यार ते विचारतालो. देखून संवसारांत वर्ती सेवा जावन आसा स्वार्थेची सेवा न्ही आनी खंयची सेवा. जायते खावंक दितात पिवंक दितात न्हेसोन दितात पांघरून दितात कुडीक मात सांबाळटात ना बाबा हें गरजेचें ही जानवाय गरजेची. सर्गीच्या राजाचे गोठो सता मिस्तर उगडापे करची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची. देखून मुखली वर सांगता आमी त्या धर्मशास्त्रां बरी ह्या फारिजेवां बरी शास्त्रां बरी जावन नजो म्हणटा देवाचे उतर ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फरिसेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्म पाळटात. आमकां धर्म नाका बहीण आमकां धर्म नाका खंयचोच धर्म नाका. हांव कोणाय मुखार सांगता म्हाका धर्म ना म्हाका जात ना म्हाका भास ना हांव भास ना तल्लो तूं तुमी आसतात अय्यो सकडा मुखार भास ना तल्लो म्हणटा इतली बरी भास उलयता. तुजी म्हजी आमची दिश्ट धर्म दिश्ट कशें आसा जे शास्त्री आनी फरिसेवांच्या धर्मदिश्टी तांची धर्मदिश्ट काल एका संवसाराक कितें म्हणटात नियमीत लिमिटेड टू दीस वर्ल्ड म्हणटा आमी. तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट संवसाराची न्ही तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट कितें तांच्या धर्मदिश्टी प्रास चड बरी जाल्ले बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या रासांत रिगची ना. तांची धर्मदिश्ट लोकां तावन शाबासकी जोडूं. तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट चड बरी जायची कित्याक सर्ग जोडूं. देखून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराच्या जिविताक न्ही. देखून तो जेजू संवसारांत आसलो जाल्यार संवसारांत ताका आसतना कितें केलो हय मग संवसारी ताज्या मुखार आसलो आनी सर्गी ताज्या मुखार आसलें. जेजून कितें विसलें
आमी वचता उगड्या पंचा बुकांत वचो 3 वोड 15 आनी 16 पळया न्ही गे देवाचें उतर सामका 17 दिता एकच ऊन जाया ना तण जाया ते शेलमोडे जायनाकात म्हणटा एक रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 15-16 तुझ्या विशयान सगळे हांव जाणा तुझ्या विशयान सगळें हांव जाणा तू थंडी न्हय तू थंडी न्ही हुनी न्हय उनी न्ही थंडस वाहूनच तू जाल्लो जाल्यार पूण तू थंडी न्हय हुनी तू न्हय थंडी न्ही उनी न्ही पगार शेलमोडो तू शेलमोडो देखून देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता एकच केदार तुमी आसाल न्ही ते खेळ खेळ्ळा तुमी नदी दडा नदी दडा नदी नदी म्हणटा तुमी दडाक गेले दडा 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 मागीर दडटात तुका आयकोना तुमी नदी दडा खेळ्ळ्यात गे पयले नदी दडा नदी एकच नदींत नांद्रा दडात वय मागीर कळटा कळटा ती फास्ट फास्ट नदी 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 म्हणटा तूं दडाक गेलाय ते दडा दडा म्हणटा न्हंयत पडलाय तेदो एक पांय इशीन आसा एक पांय तिशीन आसा कितें म्हणटात एकच न्हंयत ना जाल्यार हांगा वयर मदें रावंक हें तेंत एकत उंच नाल्यार थंड जा दोन दोनीचेर पांय दोन म्हणल्यार बरी शेलमोडो जायनाका सबार जाण आमी एंत इल्लें देवाचें उतर पळटा आनी इल्लें देवसारचें उतारी पळटा आमी पसंद ना देवाक एकत देवसाराची जाया नाल्यार देवाची जाया देखून आमचे धर्म दिश्ट म्हळ्यार तशें ते धर्म पाळटले आमकां धर्म नाका धर्म म्हळ्यार कितें म्हणटात रिलीजन आमी आत्मीक रितीन स्पिरिच्युअलिटी म्हळ्यार आत्म्यान भरलेले आमकां धर्माची गरज ना आमचे आत्मे नितळ जाल्ले आमचे आत्मे पवित्रात्म्यान भरले आमचे आत्मे घट जाल्ले आमचे आत्मे कितें म्हणटात ध्यानांनी भरले जायचे संवसारी लोकां ते पायट आसा पायट म्हळ्यार भक्त आसा उडोली भावान सांगलें न्ही की हेरांक दाखोवच्या खातीर कोंताकांनी येतात बेंतिनोकांनी येतात आनी काल नोयना करतात आनी काले धरणीक साट पडतात काले म्हणटात हाजेर पांयाच्या दंपरांचेर चलतात आनी उरुळू सेवा करतात पुराय करतात ही पुराय भक्त ती तुका फायद्याची न्ही पायट इज नॉट स्पिरिच्युअलिटी तुका जाय आत्मीक जिणी म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान भरलेलो आत्म्याच्या प्रेरणान तुका जिवीत जोडलेलें जाय तेन्ना हांव धर्माक खंयच लेखिना भावना खंयचे धर्म हांव सांगता म्हाका धर्म नांद म्हणचे आत्मीक जिणी स्पिरिच्युअल लायफ आय एम लेड बाय द स्पिरीट कोण चलयता म्हाका पवित्र आत्मो चलयता न्ही धर्म न्ही नियम आनी पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार वडोर तुमी आयकलें गॅलेशियन 5:18 कितें म्हणटा जांकां देवाचो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता तर न्ही आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालना नियमशास्त्र काडला देखून हांगा खंयचे रुली रेगुलर ना हांगा पळय न्ही जाल्यार कितली बरी शिस्त आसा ह्या जाग्यार खंय टायम टेबल आसा आमी वेळार स्टार्ट करता वेळार आमी रावयता वय मग दुसरें कितें हांगा रुल्स आसात गे हें कायदे कानून आहात गे हांगा सांगा की पूण आमचे इतले जाण आमी सेवेंत आसा एकशे नियरली कितें 80-100 जाण आमकां सेवेंत आसा आमकां कोण चलयता देवाचे उतार दितले कोण चलयता वाचतल्यांक कोण चलयता गायन करतल्यांक कोण चलयता संगीत खेळटल्यांक कोण चलयता विनवणी करतल्यांक कोण चलयता हांगा सेवाक जावन सेवा दितल्यांक कोण चलयता कोणाचेर कोणाक अधिकार ना ह्या जाग्यार तशें आमी जियेसी तसली धर्मदिश्ट तुजी आनी म्हजी आमची जायची कित्याक त्या दळ मात्र आमी कितें जातालें निमाणें वाचलें 20वी वळ आमी सर्गींच्या चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या रासांत रिगची ना कळ्ळें न्ही देखून सर्गींचे राज संवसारांत आसतना आतां जोडून आसा आमी शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूस सडदड ना अहंकार ना गर्व ना राग ना मोसर ना हगे ना खंयचेंय वायट संवसारांत आसतना तो असो आसा जाल्यार ಎಂತ सर्गींचे राज भाव भयणी ಎಂತ सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें हे फावटी वाचून काड रोमन्स 14:17 रोमागरां बरयल्लें पत्र 14:17 सर्गींचे राज म्हळ्यार कितें ऐका रोमन्स 14:17 देवाचे राज खावच्यांत आनी पियोवच्यांत ना संवसारी लोक खावच्यांत जेवच्यांत पियोवच्यांत मग्न जाला बगार नीत पाळच्यांत समाधान जोडच्यांत आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोष आमी भोगच्यांत आसा वो संतोष कोणाक आसा मरियेक मेळ्ळो तो संतोष जेन्ना पवित्र आत्म्यान भरली तुजे थंय संतोष भरलो एलिझाबेथीक तो संतोष मेळ्ळो मोरी भेट करूंक येताना तुज्या कुशव्यांत कितें जालें बाळकान उडी मारली उक्कुत्ते म्हळ्यार अर्थ तो संतोष पवित्र आत्म्यान देवचो संतोष
दोग जाण पवित्र आत्म्यान भरला म्हणटा एकलो आनी एकल्या भेटताना कितें जाता तें संतोश. कोणी हे पवित्र आत्म्यान भरल्या तर तांच्या मदें आसा संतोश, शांती, समाधान, संतोष कुत्ते देखून हो संतोष. देखून आतां तुज्या म्हज्या आमच्या स्वतंत्रता वरवीं आमी कितें पळय केलां आतां मुखली वळयका 21व्या वळीत हांव मॅथ्यू 5:21 to 25 म्हणसर ऐका. रागा विशयान शिकोण. आतां राग आसा, रागा विशयान शिकोण आसा. ऐका आमच्या पूर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां. जिवेशी मारी जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभेच्या सर्तेक उबो करी. पण हांव तुमकां सांगता कितल्यो खुन्यो जातात, कितले मर्डर जातात तुमी पळयला वय मू वय की न्ही. पळोवं ना ते कितल्या जाणांची कुणयो जातात, कितल्या जाणांक जावं पुरो रावडी शिटर ते न्ही ते मान घेतात तांकां अशें कोण तलवार घेतात तो तलवार नासता म्हणजे जेजून सांगला तें दुसरें वय मू. पूण आमच्या दोळ्या मुखार कितल्या जाणांक किडनॅप करतात वय मू. ते एप्स्टेन फायल्सांत ल्हान ल्हान भुरग्यांक व्हरून तांकां उपयोग करन मागीर तांकां चिरन मातन तांचे पार्ट्स काडन मात्र न्ही हें तांचें मांस सयत केलां तांणी रांदून जाणात गे तुमी ह्या संवसाराच्या ग्रेस्तांनी. कितले कॅनिबल्स म्हणटा, कॅनिबल म्हणजे क्रूर मन जातीवनी पास्ट ते नांवां आयल्यांत पुराय. कितलीं 1-2 नांवां न्ही, 2000 व्हिडिओ सुद्दां आसात, 2000 व्हिडिओ सुद्दां आसात, 10,000 वयर फोटो आसात, 3 मिलियन कितेंगी पुराय नांवां आसात. पुराय सगळ्यांची नांवां कोण पुराय कितल्या वर्सां जावन गेल्ले आनी तें पुराय केल्लें पुराय. देखून आज भाव भयणी न्हू हांगा जिवशी मारी नाका म्हणून सांग पुरो तुवें आनी आमी जिवशी मारूंक ना न्ही. थोड्यांक एक जीव दाळ मारूंक की बारी भिरांत वय की न्ही. थोड्यांक जळार मारूंक की नाका जैना बरी जळार मारल्या पाताक म्हणून वय की न्ही. पण आमच्या जिबेन कितल्या जाणांक मारूंक ना, आमच्या जिबेन कितल्या जाणांक मारूंक ना. मुखार बरयलां आयका कितल्या जाणांक. पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या बाबाचेर रागार रावता. रागान कितें म्हणटाय, रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडीसय. तुवें कुणी केलाय, तुका कोणाचो राग आसा जाल्यार तुवें कुणी केलाय. संबंध तुटलो. आता जिवशी मारला म्हणटा मेल्ल्या मनशा कडेन तुका संबंध आसा मागीर सांगा, ताका तुजे कडेन संबंध आसा. आतां जिवशी मारचें म्हळ्यार तुवें जिवशी मारलो एकल्याक, जिवशी मारल्या उपरांत तुका आनी ताका संबंध आसा, ताका तुजे कडेन संबंध आसा ना न्ही. आतां रागा रावचें म्हळ्यार कितें, जिवशी मारल्या बरीत ना संबंध ताजे कडेन ना संबंध म्हजे कडेन वय मग तो तुका नातल्ल्या बरीत. हांव तुका मेला म्हणचींत म्हण आयको ना तुमी, हांव तुका मेला म्हणचींत. कितले जाण हांवें आयकलां धू आपल्या खुशे प्रमाणे अन्य जातीच्या चेड्या कडेन काजार जाल्ल्याक काजार जावन ती रेजिस्टर जावन विंगड जाली. हांगा बापायन तेच कर्नाटकांत कितें केलें, ताच्या 40 दिसांचो बोजो केलो. जीव आसा, धू जीव आसा, ताच्या खुशे प्रमाणे चेड्या कडेन काजार जावन गेला. पण हांगा त्या चेडवाच्या बापायन सगळ्यांक आपोवन म्हजें धू मेला तें म्हाका आनी ना म्हणून 40 दिसांचो तांचो बोजो केलो आमच्या कर्नाटकांत. मात आयल्या वार 1 म्हयनोय जावना सुमार तेंपा उपरांत ती मोगार पडून काजार जाल्ली आनी तायत आवय बापाय कडेन बेसवा मागीर तांकां मेळोन या म्हणून आयली. आयिल्ल्या वेळारच बापायन ताच्या धुवेक कुराड कान घेवन खातन कुटके करून ताका जिशी मारले. आमच्यात कितें कर्नाटकाच्या बागलकोट की खंय सर थंय जिशी मारले. पण आमी कितल्या जाणां आमच्या उतरांनी जिशी मारूंक ना. राग आयिल्ल्या वेळार ऐका. आणि जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा म्हणटा ताका पेद्दा म्हणटाय, ताका सानेत्रीन सभे मुखार ताका हाडीसय. पिशा म्हणटाय, च्या पोता म्हणटाय, डे म्हणटाय. हें बरें कोत्ता तुमकां च्या पोता शा म्हणून कितल्या जाणांक शा म्हणून शा एंड कंपनी उक्ती करूं नाय तुवें. ताका तिका तांकां डे म्हणून कितले बटे तुवें दीस उक्तो करूं नाय. या गाडवा म्हणून खंयच्या नांवान सोन्या पेट्या न्ही पयलीं पळय येताले न्ही आमच्या एका काळार पळय तुमच्या तोंडांतलो खुद्द पळय. आतां पळय AK-47 पळय जिशी मारूंक त्या दळ आमकां AK-47ची गरज ना. आमच्या तोंडांतूच आसले मिसायल्स. आतां पळय 2000चे काले रेंजाचे मिसायल्स आयल्यात खंय वय मू. त्या दळ मिसायल्स नातले कांय नातले, उज्या बाले कांय नातले. आमच्या तोंडांतूच मिसायल्स आसले. च्या बेप्पा आनी काले पिशा. आतां तूं राग येता तुका तुज्या खुशेन की तुज्या खुशे वेरो सांगा. आतां राग करी येत राग सांडी येत वय मू कोणाच्या हातांत आसा. बुद्ध म्हणटालो
तुका राग आयल्या वेळार कोणाचे राग आयला ताका कांय जायना, ताका कांय जायना. पनिशमेंट कोणाक राग येता ताका, कोणाचे राग आयला ताका काय. थोडे आसात न्ही, तूं कितलो राग करता आसोनूच आसात. तूं तांकां जीप सपताय करताय तो तांचे. आमचे दोग आसात भाऊ, ते तांचें काम करून आसा, तांकां तूं जोर कर हें कर, ते तांचे इतल्याक तावद बसा वावद हल्ला बसा वावद हल्ला. तूं कितलोय राग कर, कितलेय बोब मार, तांकां कांय फरक पडना. मग तांचे तांची शिका. तो राग करताय तर तुवें जीवशी मारलाय म्हणून. आनी कितें आणि जो कोण ताका पिश्या म्हणटा ताणें एमकोणाच्या उच्चांत हर एक गाळ आमचो संबंध तुटयता. देखून तुवें ती मुखार तुजी काणीक भेटोंक वेतना ताज्या पयलीं देखून तूं एक कंतार हांवें घडलां, तुमी आयकलां. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसारता तुजो देव. भावाचेर राग केल्यार ताची कोण केल्ल्या बरी, पेल्यासो द्वेश केल्यार ताचो जीव काडल्या बरी. भावाचेर राग केल्यार ताची कोण केल्ल्या बरी, पेल्यासो द्वेश केल्यार ताचो जीव काडल्या बरी. पेल्यासो मोग कर, ताचो तूं मान कर, ताका तूं दुखय नाका, तुजे बरे पळय ताका. देवाचें तेंपलो तो, ताका तूं खेंडी नाका, बाबा बरी पळय ताका, मेळटलें बेसांव तुका. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसरता तुजो देव. उतरा वरवीं दुखय नाका, जिबेन तुज्या कातर नाका, अरे पेद्द मुना नाका, पिशा म्हणून आपय नाका. सर्गेचो बाप तुका, सर्गेचो बाप तुजो शिक्षा तुका लबयतलो. कायनाचेर पडुल्लो शिराप तुजेर पण पडयतलो. कसलो काळ हो, कसलो वेळ हो, खंय आसा तुजो भाव, विसरता तुजो. देखून मात्र न्ही केन्नाय तुका ह्या म्हाका आमकां जीवघात करची चिंतना आयल्या तर, ह्या तुमच्या खाजारी जिवितांत कुटुंबा जिवितांत गर्भपात तुमी केला तर, ह्या कोणाकी करूंक तुमी उत्तेजन दिलां तर, हें सकड ह्या उतरां विरोधूत केल्लीं पातकां, आमच्या खुशेन केल्लीं पातकां, आमच्या अहंकारान केल्लीं पातकां, आमच्या गर्वान केल्लीं पातकां, देवा विरोध केल्लीं पातकां. मात्र न्ही देखून मुखली वळ सांगता, वेदीस अशी तुजी काणी घेवन येताय. जर तुझ्या भावाक तुझे विरोध काय आसा म्हणून तुका उगडा आसी, संबंध तुटलो. आता राग जावन दी, मोसर जावन दी, अहंकार जावन दी, गर्व जावन दी, स्वार्थ जावन दी, नाबोगसाने जावन दी, बारीकपण जावन दी, कितें करता, संबंध तुटता. आमी वाचता आयझाया 58:7-8, तुमचो संबंध सारको करा म्हणटा देवाचे उतर. संबंध देवा कडेन, संबंध पेल्या कडेन, सर्वां कडेन, सगळ्यां कडेन सारको आसा जे म्हणटा देवाचे उतर. ऐका आयझाया 58:7-8. भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. त्या जाळा तुमकां ताकाय तूं हाकाय तूं हर एकल्याक तूं समान रितीन पळयताय, पक्षपात नासतना तूं सगळ्या सांगाता तुजो मोग तूं वांटून घेताय. घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया. हर एकल्याक तूं स्वागत करताय. विणग्यांक पांघरूंक दिया. कोणाक कितें गरज आसा तें हात उखलून दिताय. आणि तुमच्या संबंधांक सांडी नाका. संबंध सांडी नाकात. कारण आमी देवाची खुशी करतना देवान दिल्या 2 उपादेश. खंयचे ते 10 उपादेश दिल्या तर ते 10 आसले 2 केल्यात. वय मग 2 आसले मागीर एकच केला. कितें ते जसो तूं तुजो मोग करताय तसो तुमी तुमचो मोग करतात की ना, नाजाल्यार हांगा आसते ना आल्यात. पळय न्ही गे असले 10-2 केले. सगळ्या काळजान म्हणून सकते आत्म्यान देवाचो मोग कर, आनी तुजो करताय तसो पेल्याचो मोग कर. मागीर आनी एक 9 उपादेश दिला. जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. कित्याक म्हळ्यार मनीस स्वार्थी जाता. म्हजो मोग करता, म्हाका जाय जाल्यार मात रावन दिता. वय मग पूण जेजून कितें केलें, जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो ताणें त्याग केलो. जेजून मोग केलो मनशा कुळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. जियेलो वावरलो बरें करून. थोड्यांचो सड केलो, थोड्यांचो उणो केलो, गे कसलो एकन केलो, पक्षपात केलो. असलो मोग, असलो मोग म्हळ्यार संबंध सारको आसा म्हळ्यार अर्थ सगळ्यां कडेन तुजो संबंध. तांचो संबंध तुजे कडेन सारको ना तें तांकां सोडा, तुजो संबंध सगळ्यां कडेन. आनी देवाची उतर सांगता न्ही मॅथ्यू 5:45-46 गे. जसो बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर देव सूर्य उदयासो करता, पावस पडासो करता. ऐका ती वळू मॅथ्यू 5:45. अशें तुमी
तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्या केदाळा वास पूण हांव तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेर कोट्यांचेर उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर भगवंतांचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वता पातक्यांचेर पावस वता तशें तुजो म्हजो आमचो संबंध सारको जायची देखून वेदीसाची तुजी काणीक हाडटाय पण संबंध सारको ना तुजी काणीक ताका मानवाना तुज्या मागण्या ताका फावाना मात न्ही तुजो खंयचेय तुजो ताजो आदार आशिर्वाद तुका मेळना ऐका तर तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड सोड पयलें वोस आनी तुज्या बाबा कडेन राजी जा उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय काही नाची ही काणीक कित्याक देवाक मानवंक ना आपल्या भावाचो आबेल असो तो मस्त मोग करतलो वय मू आं कित्याक मागणूंक ना ताजो संबंध आपल्या भावा कडेन आबेला कडेन तुटुल्लो देखून ताजी कितें ताजो सॅक्रिफायस ताजें बलिदान देवाक मानवंक ना देखून तुजो संबंध कोणा कडेन बरो ना तूं काणीक घेवन ये पुलांक घेवन ये आनी काल्यां देवाक दिवंक वेळ घेवन ये तें ताका तूं हांगा 8 वरां बसताय घरा वचून तुज्या घोवा कडेन आनी आर्या कडेन तूं झगडताय तें देवाक मानवाना एकले येताले पयलें ट्रिनिटी घरांत की पयलें हांगा केंचन कर येताली ताज्या उपरांत तिच्या पिरगस पाद्रीन सांगलें तूं फादर जेच्या रिती येताय घरा येवन गोवा खातीर रांदी नाही हेंच शिकयता गे तो तुका हांवें शिकयलां तुमकां घरा वचून गोवाक वाडी नाकात वाडल्यार पोरचें उरलें बेलशें वाड म्हण सांगलां गे तुमकां तुमी जेवना जाल्यार म्हणे तांकां बरें काय तें मागण्या ना जाल्यार तांकां बरें रांदून वाडा तशें म्हणून हय मागण्या कसो बऱ्यो म्हजो मोग करूंक शिकल्या म्हाका बरें रांदून दिवंक तशें आज हें जायचें तुज्यो करण्यो पळोवन हांवें सांगलां न्ही मॅथ्यू 5:16 माते वचो वांजेला वचो 5:16 कितें म्हणटा तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ऐका तसोच तुमचो उसवाड मनशा मुखार परचळू ते तुमचे बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दी हांगा रितीर केल्ली पळोवन न्ही तुमी रितीरेक वचून आयिल्ले पळोवन न्ही रितीरेक वचून आयिल्ल्या उपरांत तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुमचें समाधान पळोवन तुमची मोवाळ्याची उतरां पळोवन सर्गींच्या बापाक महिमा दी देखून वेदी सशी येताना कोणा कडेन कितें आसा जाल्यार पयलो संबंध सारको करून घेया आनी तूं आनी तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी सा नाजाल्यार वादी तुका निती करता आदीन करीत आनी निती कर तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालता हे पुराय आमच्या कुशीन जाता भाव भयणीनो ताचे विरोध फैसलान जावं पुरो झडती जावं पुरो कोर्टीन केस जावं पुरो हें पुरो आमच्या कुशा प्रमाण केन्ना आमी देवाची कुशी सारल्या की देवान कितें म्हणा फारीक पोवन घेवचें म्हाका सोडा तुमी शांत राव देवाचें उतर मेळटना तूं कोणायची कितें म्हणटा फारीक पोवन घेवंक वचनाय तुजी कुशी करूंक वचनाय सो तुवें सांगलां तुजें उतर सांगता फारीक पोवन घेवचें म्हाका सोडा हांव घेता हय मू अर्थ तो देखून देवाचें उतर तुका मेळटना तुजी विसवन सलीस जाता सोम्या तुवें बरयलाय तूं शांत राव म्हण हांव शांत रावता कोणेंय म्हाका वायट केलां म्हज्या दुस्माना कालच्या शिकोवन येता सांगलां दुस्माना तुज्या वैरीचो दुस्मान हांव जातलो तुज्या वैरीचो वैरी हांव जातलो वय मग गांधील मुसांक हांव तुमच्या मुखल्यान धाडटलो ते तुमच्या दुस्मानाक धांवडयतले अशें संपूर्ण तरान तुवें निश्चित निर्भीत जावन कितें म्हणटात नितळ निस्कळ निर्मळ जावन आसूंक जाय त्या जाल्यार तुका ही पुराय येनात हांवें सांगलें आनी मुखली वळ आतां प्रद्वार करिनाका म्हण तें वाचून काड दी प्रद्वार करिनाका म्हण पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण खोट्या आशेन एका स्त्रियेचेर दीश लायता ताणें आपल्या काळजांत तेचे लागीं प्रद्वार करनी जाला ही आशा केदाळ येता तुजी खुशी करतना तुका आशा येता देवाची खुशी करतना सिमिया तो आतां वाचून काडूंक वेळ ना तो खंय आसलो देवळांत आसलो वय मू 84 वर्सांची अन्ना खंय आसली देवळांत आसली तांकां कसल्यो आशा आसल्यो गी वडणी आसल्यो गी सांगा पूण तसो दावीद माळयेर भोंवन आसतना ताणें ते नाताना पळयलें बात्साबाक पळयलें वय मू त्या जाल्यार ताका वडणी आयली आशा आयली वय मू तसो दावीद कितें म्हणटा हांव वचून मंदिरांत बसता म्हणटा ताका आशा वडणी आसा ती पळया न्ही गे देखून तुवें तो मोबायलान नाका जाल्लें खंयचें तुका नाका जाल्लें तूं उक्तें पळयता जाल्यार तुका आशा खूब जाता अत्यंत पळया न्ही काल आतां ती मात प्रद्वाराची आशा मात न्ही कोणाक येता तुका तें पळयलें वरी वडोली भावन बऱ्यांतली बरी हें दिली तुका आशा त्या चेडवाचे तें मेळना म्हणून तुका मेळिल्ल्यांक धरताय आनी ताका तूं अत्याचार करताय अर्थ वो देखून तुमच्या दोळ्यांची दिश्ट वडो तुमची धर्मदिश्ट त्या परिजवा शास्त्रां पास बरी जाल्ल्या करीत म्हळ्यार अर्थ वो ते खाले लोकांच्या दोळ्यांक माती घालतले हांगा देवाच्या दोळ्यांक माती घालूंक आमकां जायना ताचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी सरपर जळीत म्हूण मनीस नेना देखून चिंतनांनी केल्लो प्रद्वार ह्या आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन केल्लो प्रद्वार त्या वरी कितें जाता आमी आमची खुशी केल्या आनी मुखार
तुजो उसवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एमकोणान घाल काणगोंचे प्रास. तुजो एक विस्व तुवें होगडावन काण गेलो अदीक बरें. निंगी आमच्या विश्व्या वरवीं देखून हांगा हांवें ओडोली सांगलें हांगा बसयल्या वेळार आमचे दोळे आमकां पातका आवडटात गी आमचे कान आमकां पातका आवडटात गी कुशील आसले तुज्या कानाक ते पुंगता गी अवकाश आसा भायर गेल्ले कॅन्टिना कडेन भायर गेल्ले टॉयलेटा कडेन भायर गेल्ले ते आतां दनपारां जेवंक वताना कित्याक आमी पुंकूंक सोडटा कोते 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 पुस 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 हांगा पुसू पुसू कोण करता आपल्या करा पळ्या देवाचें बेना जाल्यार म्हजें म्हणिल्लें बें आसा थंय म्हजें बें ना देवाचें बें ना पळया न्ही गे भाव भयण आमी कितले कितले आमी आमी सुकोवन पडटा पळया देखून मुखार तुजो उसवो हात तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कातन काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कूड एमकोणान तुवेचे प्रास. तुजो कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काण गेलो. पातका कितें कारण जाता थंय तर पयस आमी वचता हे सगळे आतां 3 वरांची शिकोवन दिवं तितलें आसा सांगूंक शिराकाच्या बगंदा वचवर 21 वळो 1 आनी 2 कितें सांगता ह्या पातकांतावन पातकाच्या वडण्यातावन आशेतावन वो ह्या कितें म्हणटा ताळण्यातावन आमी कशें धांवाचें म्हणटा देवाचें उतार ऐका सिराक 21:1-2 म्हज्या पुता तुवें पाताक केलां जाल्यार पाताक केलां जाल्यार करूंक तुका वडणी आसा जाल्यार परतून तशें करिनाका. तुज्या आदल्या पातकाचे बोगसाणे मार. सोरपातावन जशें फोळून धांवतात सोरो पळयला कशें फोळून धांवतात तशें पातकातावन फोळून धांव. तशें पातकाची वडणी आशा येताना तशें धांवाचें खंय पातकाची खंयची सन्निवेश आसात संदर्भ आसात तुका थंय मतीन घालता थंय गेल्यार त्या पार्टेक गेल्यार त्या काजाराक गेल्यार त्या फंक्शनाक गेल्यार त्या मार्केटीक गेल्यार ताच्या सांगाता गेल्यार आतां ते 100 जाण कित्याक नासवन गेले एकल्यान आनेकाक नाडलें कशें ते 100 जाणी पुरे काबार जाले पळया न्ही साबारपटी आमी नश्ट्यांच्या हातांत पडटा अधर्म्यांच्या हातांत पडटा आमच्या ही संवसारी इश्टांच्या हातांत पडटा देखून संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनान ओडल काण दिलां तुमकां देखून सरपातावन कशें तुमी धांवतात तशें तुमी पातकातावन फोळून धांव. पातकातावन फोळून धांवा देखून साबारपटी कितें जाता एपटी पाद्रेबाण्याक एकल्याक विचारलें इंग्लिशांत कॉन्फेशन म्हळ्यार कुमसा जातलो तूं पाताक सांग म्हळ्यार सांगना पाताक सांग म्हळ्यार सांगना मागीर पाद्रेबान विचारलें पळय पाताक केला हांगी ना हांगा विचारचें कदें डू यू एंटरटेन बॅड थॉट्स म्हूण विचारलें खंय डू यू एंटरटेन बॅड थॉट्स म्हळ्यार समजायलें तुमकां तूं वायट चिंतनाक तुज्या मतीन हाडन सूख भोगताय गी म्हण विचारतना आय डोंट एंटरटेन देम दे एंटरटेन मी म्हणालो खंय आय डोंट एंटरटेन देम दे हांव वायट चिंतना हांव न्ही तीच म्हाका कितें करतात दादोशी करतात तशें साबार पळय आमकां ताका पळयलें हाका पळयलें हांगा पळयलें तें पळयलें हें पळयलें तें पळय पळय बाबा मुखार वास लग्नापान मोडचे विशान ह्या शिवाय अशें सांगिल्लें आसा कोणी तरी आपल्या बायलेक सोडटा ताणें तिका वेगळा सारपत्र बरोवन दिसलें. कितले गुंड हांवें सांगलां तुमचो संबंध घोवा बायलेचो संबंध कसो आसा जे खंयच्याच कारणा खातीर तुटोवन जो एकच कारण दिलां जेजून व्याभिचार आदार न म्हळ्यार तुका विश्वास रावच्या बदलाक घोव बायलेक विश्वासी ह्या बायल घोवा विश्वासी रावच्या बदलाक तुमी अनैतीक संबंदा वरवीं व्याभिचार आदारला जाल्यार तुमी कितें जालां एकामेकाचो विश्वास हाडला त्या कारणाक तुमी वेगळा सार जोडयेत म्हणटा देवाचे उतार न्ही खंयच्याय दुसऱ्या खंयच्याय कारणा खातीर इगेज मात दुसरी मस्त कारणां आसात खंय तुका फोर्सान तुका ब्लॅकमेल करना तुका काल म्हणटा बेस्टोन काजार जाला तर या तुजो कितें म्हणटात घोव या बायल ते इम्पॉर्टंट म्हळ्यार तांकां काजारी जिवीत लग्ना जिवीत तांकां जिवंक साथ दिना जाल्यार लैंगीक तांकां उणेपण आसा जाल्यार मात न्हय तूं मतीभ्रश्ट जावन पिसो जाला जाल्यार मस्त दुसरीं कारणां आसात पूण बायबलांत एकच कारण आसा कितें म्हळ्यार जर तर बायल्या घोव तांच्या खुशे प्रमाणे विश्वासे रावनासतना काजारा भायर व्याभिचार ह्या प्रद्वार आदारला तर तांकां वेगळ्या साराची चीट दिवयेत म्हण जेजून एकच कारण दिलां की आतां तुमी जाणात आतांच्या काळार तें पुराय खंयचेंय कन्सिडर करिनात कोणी कित्याक म्हळ्यार आतां सैतानाचो काळ आयला तुमकां जाणा सगळो संवसार कोणाच्या हातांत आसा देखून पूण आतां हें देवाचें उतार पळतेल्यांक व्हडो सांगलां एकच एक उतार जावन दी तिबो जावन दी तें उतार मतीन दवरा देखून हें आतां लक्ती जाता काल बदलला वेळ बदलला संस्थेंत आसल्यांनी पदवेर आसल्यांनी पुरे बदललां जाल्यार देवाचें उतार बदलना आनी निमाणे वास आनी एक पुर्वजांक सांगिल्लें तुमी आयकलां सपूत घालून दिल्लें उतर सपूत घालनाकात सपूत घालनाकात 10 उपादेशांतलो दुसरो उपादेश तो सपूत घालनाकात
सर्वेस्परा मुखार आण घालून बसयल्लें फारीक कर कितें तुमी बसयलां तें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता हांव तुमकां सांगता सपूत घालचोच न्हय. घालचोच न्ही. देवाचेर विश्वास आसा तर, देवाची वळख आसा जाल्यार देवाक आमी परिश्य घालचे न्ही. दिल्यार गेल्यार मेळ्ळ्यार जाल्यार ना, घेर घाल नाकात. साबार जाणांक सोपूत घालची संवय आसता. घालूंकूच नजो म्हणटा. खंयच्यार घालूं नजो ऐका. आकाशाच्या नांवान सपूत आकाशाच्या नांवारी घाल नाका. आकाशाचें सिंहासन भुमीच्यानी सपूत ह्या घाली भुमीचेर तुमी सोपूत घाल नाका. थंय म्हज्या जाग्याचेर म्हूण सांगा नाका, कित्याक तिथे पांयांची मनय. जेरुसलेमाच्या नांवानी सपूत ह्या घाली नाका. जेरुसलेमाच्या नांवांनी तुमी सोपूत घाल नाका. खंयच्या टेम्पलाच्या नांवान म्हणटात न्ही, सबार जण कारकोळ काले म्हणटा आंगोवन करतात आनी काले कोणी मुडी आंगोवन घालतात आनी पक्षी आंगोवन घालतात न्ही. घालूंक ना, घालूं नजो. आणि तुझ्या मात्याच्या नांवानी सपूत घाली तुझ्या नाका. माथ्यारी हात दवरून सोपूत घाल नाका. कित्याक एकच एक केस दवो वा काळो करूंक तूं सकनाय. सका नाही. तुमचे उलोवणे जाय वय वा नाही. वय तुका आसा, स्वातंत्र्य आसा. जाता वय, जायना नाही. कशें सांगलां पळय. आनी जर तर हेय जाय तेय जाय पुरा बरसून करताय. मुखली वळ सांगता 30 आनी 7वी वळ हाचे प्रासडीत कितेंय असल्यार ते देवसरात हांव येता. एकच देवसार असो जा ना देव असो जा. एकच तण जा ना उंच जा. एकच मारता बरी जा नाल्यार मरिये बरी जा. समजलें. कित्याक विसवण कोणाच्या हातांत? आमच्या हातांत आसा. देखून तूं ही विसवण सारकी करी जे जाल्यार दुसऱ्या वाचपान तिके वाचून काड. कोरिंथीकारां बरयलें दुसरें पत्र, पयलें पत्र वाचून 2 ओळ 6 ते 10. देवाची जाणवाय. ही जाणवाय आपणायल्यार आमकां कळटा. आमची विसवण सारकी ताच्या उतरां प्रमाणे ना. चित्तवल्ला ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಚಿತ್ತವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಚಿತ್ತ ದೇವಾ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ ಎಲ್ಲ, ನಾನೇನು ಅಲ್ಲ ನೀನಾದೆ. ताजी जाणवाय तुका आसा जाल्यार सारकी तुका विसवण करूंक जाता. ऐका. तरी पूण संपूर्ण काही पावल्ल्यामध्ये आम्ही जाणवायची उतरां उलयता. ही जाणवाय हांगासर तुमकां मेळटा. ही जाणवाय कितें बरें कितें वायट, कितें देवाक संबंद जालें, कितें देवसरा संबंद जालें, कितें उजवाड संबंद जालें, कितें काळोख संबंद जालें, हांगा सारकें स्पश्ट तुमकां मेळटा. पूण ही जाणवाय सरोन वेच्या ह्या काळाची न्हय, ह्या काळाची जाणवाय न्ही, वा पाडाव जावन वेच्या ह्या काळाच्या अधिकाऱ्यांची न्हय. न्ही. आमी उलयता ती देवाची जाणवाय, देवाची जाणवाय, सर्गीची जाणवाय. येदोळपर्यंत लिपोवन आसलेलो ताचो गूट जायत्यांक आमकां लिपोवन आसलो. हांगा रेत्री आयिल्ल्या उपरांत सकाळांक वयनी गी ही आमकां कोणी सांगूंक ना, ही आमकां केदींच कळीच जावंक ना. कशें आमकां उगडापीन जातात पळय सता मिस्तर गूट. संवसाराच्या आरंभा आदी देवान आमचे महिमे खातीर येवजिल्लो तसलो. ही जाणवाय आमच्या महिमे खातीर, आमकां सर्गीचे राज जोडून दिवच्या खातीर, ससनाचे जिवीत आमी जोडचे खातीर ही जाणवाय देवान दिल्ली. संवसाराच्या अधिकाऱ्या मदल्या कोणाकच तो कळीत नातल्लो. नातल्लो. जेजू संवसारांत येता पर्यंत हे सकट कोणाकच कळीत नातल्लें. तांकां तो कळीत आसलो जाल्यार महिमेच्या देवाक ते केदींच कुर्सार मारते. ही जाणवाय जेजूच्या संवसारांच्या पयलेंत ही जाणवाय तुका म्हाका आमकां मेळिल्ली जाणवाय ही सता हे मिस्तर एक गूट आमकां कळीत जाल्ले जाल्यार ते देव जेजू कुर्सार मारते ना आसले. आनी पवित्र पुस्तकीच अशें बरोवन आसा, दोळ्यांनी देखूंक ना, कानांनी आयकूंक ना, मनशाच्या काळजांत रिकोंक ना, की ते सकट देवान तयार करून दवरला म्हूण आपणाचो मोग करतले. ताजो मोग करतले कितें सकट आमचो तयार आसा. भाव भयणी, ह्या पवित्र पुस्तकांत कितली जाणवाय आसा, कितली सतां, कितले मिस्तर, कितले गूट आसात. ताजो तुमी चड आनी चड मोग करतना ही जाणवाय तुजी म्हजी आमची जाता. आनी ही सर्गीची जाणवाय आमकां जिवीत दिता. आनी ह्या संवसारी जाणवायचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. ह्या सर्गीच्या जाणवायेचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक जेजूस जावन आसा ती जाणवाय, जेजूस जावन आसा कितें ती सकत जेजूस जावन आसा ती वाट सर्गीची. देखून तुजें म्हजें आमचें जिवीत ह्या जाणवायचेर म्हणजे जेजूचेर बांदून हाडूंक तसो बाप आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.